The needs of the senior citizens have been captured in this very important document. कित्याक सरकार जे चलयता आनी यंत्रणा जी आसा ती चडशी न्हिदल्ली आसता, तांकां खबर सुद्दां आसना. Sometimes I wonder whether they even understand what is going on. काल एक शिश्टमंडळ घेवन ह्या डायरेक्टराच्या स्वाधीन केल्लें आसा. तर म्हजी तांकां मागणी चड करून मिडियाच्या मार्फत आमी तांचे कडेन एक मेहरबानी अशी मागना, आमी तांचे रायट्स दी म्हणून मागता. आनी जर सरकार कांयच करिना जाल्यार आमकां मागीर लिगल उपाय हाजेर घेवचेच पडटले. आनी आमी आम आदमी पार्टी हाजेर कांयच जायना जाल्यार लिगल उपाय घेतले. पूण तरी हांव समजता, कित्याक डायरेक्टर जो आसा तो म्हजो आदलो कलीग, तो समजतलो, कितें तरी करतलो. आनी म्हजी तांकां मागणी की ह्या सिनियर सिटीजनाक आमच्या गोंयच्या जे हक्क तांकां मेळपाक जाय ते दिवचे म्हणून. आनी हांव इतलें सांगून आज मोठे उमेदीन आमचे सिनियर सिटीजन फोरम डिक्लेअर करता.